नमस्कार. सडेतोड नायक कार्यावळीत आज दोन मानेस्त आसात आनी दोगूय जाण खडेगांठ. तुमची वळख करून दिता. आमचे मदीं आसात दोतोर ऑस्कर रिबेलो, जे एक्टिविस्ट आनी खर मतां मांडपा खातीर ते गोंयान भितर काय बरे विशयाचेरय तुमी मांडटात, बरो स्टँड घेतात. सुभाष वेलिंगकर प्रकरणांत तुमी घेतिल्लो स्टँड खूब तोखणायूच जाला. आमचे मदीं आसात मोहनबाब आमशेकार, आदले आमदार, आनी म्हत्वाचें म्हळ्यार कितें ते विश्व हिंदू परिशदेचे गोंयचे प्रांत मुखेली. आमी तुमकां दोगूय जाणांक हाडल्यात हो विशय लोकांकूय खबर आसा, तुमकांय खबर आसा. सुभाष वेलिंगकर सद्या गाजता. सुभाष वेलिंगकर कित्याक गाजता काय म्हळ्यार सेंट फ्रांसीस झेवियराचेर ताणें कांय विधानां केल्यात आनी आजच ती करुनात. फाटले कांय ते सोशल मिडियाचेर घालताले, आपल्या बैठकांनी उलयताले, पूण दिसता आतां एक्सपोजिशन जावचे वेळार ताणें अशी कांय विधानां केली की गोंय पेटून उठलें. सावथ गोंयान रस्ते बंद केले, लोक रस्त्यार, ताचेर कितल्योश्यो पुलीस कंप्लेन जाल्यो. काल ताका कोर्टान भितर जामीन नाकारला आनी तो गोंयान ना. म्हाका ह्या संदर्भान दोगूय जाणांचे सगळ्यान पयलीं तुमची हांव मतां घेतां आनी मागीर आमी डिस्कशनाक सुरवात करया. मोहन बाब, म्हाका तुजें सगळ्यान पयलीं ह्या संदर्भांतलें ओपिनियन जाय. कारण लोकांक दिसता तुवें बी मातसो भगवो टायप कपडो घालून आयला, खाड वाडयला आनी तुजे भितर एक जोश दिसता. सो तूं सुभाष वेलिंगराक सपोर्ट करतलो काय अशें आमी धरून जाल्ल्यात. ओके, एक्चुअली हो गुलाबी, पूण तो जर जनतेक तुमकां भगवो दिसता जाल्यार तें बरें, वायट ना. आयज हें जें वातावरण जें गोंयांत जाल्लें आसा त्या वातावरणान भितर म्हाका अशें दिसता की सगळ्या गोमंतकीय जनतेन गोंयांत शांतता बाळगची. हो जो विशय आसा तो काल हांवें प्रेस कॉन्फरन्स घेतली तेन्ना म्हटलेलें आसा की तो आतां जेन्ना ताणें बेल मागली तेन्ना तो आतां न्यायप्रविश्ट विशय जाल्लो आसा. बेल मेळ्ळी, नाकारली, वयल्या कोर्टान वचप बी हें सगळें चालूच उरतलें. सो कायद्याच्या हेणें, घटनेच्या हितून भितर आनी न्यायालयान भितर ज्या पद्दतीन हो प्रश्न सुटावो जाता त्या पद्दतीन हो प्रश्न सुटावो करचो. जनता केन्ना रस्त्याचेर येता जेन्ना तिका आनी दुसरो कांयच मार्ग नासता तेन्ना. परंतु वेलिंगराच्या स्टेटमेंटाचेर एकदम साश्टीन भितर प्रतिमा कुतिनो आनी कोण बाकीचे जे कोण आशिल्ले ते रस्त्यार आयले. हांवें म्हटलें की हांची जी लिडरशीप आशिल्ली ती आतां लोक विस्मृतीन वचपाक लागलेले. ती परती आपणाली ती सिद्ध करपाक म्हणून आयली. पूण जालें कितें, पोलिसांच्यो 4 बडयो पडटकीर मागीर लिडरशीप नाच जाली. तशेंच आमी सुभाष वेलिंगराचेर म्हणूं येता. लिडरशीप ना जाल्ली, लिडरशीप घेवपा खातीर ताणें कमेंट केलो आनी पोलीस एरेस्ट करता म्हणटकीर सुभाष वेलिंगर ना जालो. एक्चुअली अशें हें जें आसा न्ही, हांव आतां हांगा ऑस्कर बाब आसा किंवा आमचे एक्टिविस्ट दुसरे तेंच्या वांगडा आशिल्ले ते क्लाउड आल्वारीस, सबीना मार्टिन, ना क्लाउड आल्वारीस आशिल्ली, तांचे आनी कोण आशिल्ले हांव नकळो, पूण तांची दोगांची स्टेटमेंटां हांवें वाचली, आयकली बी, की लोकांनी जनतेन रस्त्यार येवचें न्ही आनी तांणी फाटीं सरचें. हें हांवूय तांगेलें कौतुकास्पद हें करता की स्टेट्समॅन सिविलायज्ड सोसायटीचें हें एक प्रतीक आसा अशें म्हाका म्हणपाचें आसा. हांव दोतोराचें बी तेजे बद्दल अभिनंदन करता. त्याच दृश्टिकोनांतल्यान हांव विश्व हिंदू परिशदेचें काम करता ह्या नात्यान हांवूय बी हिंदूंच्याय समाजाक हांवें म्हटलें की तुमी रस्त्याचेर येवं नाकात म्हणून. दीस इज नॉट द पोजिशन. आत्ताचो परिस्थिती अशी ना की रस्त्यारूच येवन तो प्रश्न सोडोवपाक जाय म्हणून. सो ह्या आयच्या परिस्थितीन भितर म्हाका दिसता असो हो जो स्टँड घेतला आमी तो स्टँड म्हाका दिसता सारको आसा, समाजाच्या भल्या खातीर आसा. तर तुमकां भायर येवचें पडलें जालेंच, पूण अजुनूय वातावरण प्रक्षुब्ध आसा. कॅथलीक समाज खुवाळा, कॅथलीक समाजाचो संत फ्रांसीस झेवियर हाका सगळे मानतात. अशें आसतना ताजे बद्दल फाटलो कितलींशीं वर्सां सुभाष वेलिंगकर सतत प्रक्षोभक विधान करतात. ताजो एकमेव ध्येय कितें आसता तें आमी सगळे जाणात. तुजें हें सगळें हाजें आकलन कितें? राजू, म्हाका एक दुसऱ्या दृश्टीन पळोवपाक सोदता हांव ह्या विशयाचेर. आमचें गोंय, लेट अस स्टार्ट फ्रॉम 1961. आमचें गोंय घडयलें, सांबाळ्ळें आनी अशें ताजी एक भुमिका स्थापीत केली कोणें, आमच्या भाऊसाहेब बांदोडकरान, जॅक सिक्वेरान. दॅट वॉट आय वूड कॉल द गोल्डन जनरेशन. ताच्या नंतर जे आयले पळय ते इन द 80s जनरेशन, जावं प्रताप सिंग राणे, जावं विली, जावं आनी कोण, बारीकशें सांबाळपा लागले, बारीकशें आपली इल्ल्योश्यो झगड्यो करपा लागल्यो. पूण हें आमी एक मानून घेवपा जाय
की आमचें जनरेशन जें आसा पळय तें पर्टिक्युलरली द पॉलिटिकल लिडरशीप ऑफ आमची जनरेशन, जावं मॉविन गुडिनो, जावं बाबूश मोन्सरात, जावं विश्वजीत राणे, दे ऑल बिलोंग टू आवर जनरेशन. वी हॅव फेल्ड द स्टेट ऑफ गोवा. पयली गोश्ट म्हणल्यार आमी हें मानून घेवपा जाय की आमच्या फुडल्या पिळगीक वी हू हेल्ड द पावर, पॉलिटिकल, सोशल, जर्नलिस्टीक, वॉट एवर, वी हॅव फेल्ड गोवा. वी हॅव टू एडमीट दॅट. हांव कित्याक हें म्हणपाक सोदतां, कित्याक आमी ह्या भुरग्यांक आज एक भविश्याची दिशाय म्हाका दिसता वी आर नॉट गिवींग देम. वी आर नॉट गिवींग देम द डिरेक्शन फॉर द फ्युचर ऑफ गोवा. All that we are doing is we are relitigating the past and we are clinging to the past. So जो भविष्य जो आसा पळय तो ताजेर आमी चर्चाच करना, किंवा ताजी चर्चा जाली समज रिजनल प्लॅन जावं, मायनींग इश्यू जावं, एम्प्लॉयमेंट जावं, आतां ह्यो चळवळ चलता पळय त्यो भविश्याच्यो चळवळ न्ही. व्हेरी नायस पॉयंट. आमी खरें म्हळ्यार वेगळेच चित्ता. व्हेरी व्हेरी ब्युटिफूल. फक्त पास्ट आमी फक्त पास्ट घेवन बसतात. भविष्याचे विशय आनी भुरगीं जेन्ना उठतात पळय ती तांकां तेंकोच दिवचे. दॅट इज वॉट पेन्स मी द मोस्ट अबाउट सुभाष वेलिंगकर. बिकॉज सुभाष वेलिंगकर, वॉट एवर मे बी माय पॉलिटिकल अँड आयडियोलॉजिकल डिफरन्सीस विथ हिम, ताका एक मन आसा, ताका एक भुमिका आसा, ताजी एक ऑथॉरिटी आसा. आणि तो instead of giving directions for the future of Goa, he is taking us 400 years back to the past. हांव आतां मोहन बाबा कडेन. मोहन, आमच्या तुमी आतां हिंदूवादी चळवळीन 6-12 वर्सां आसात. तूं एसेंब्लीनी पळयलां. म्हाका एक सांगात, हिंदू चळवळ तुमची फाटल्यान व्हरून पळय लोकांक पळय फाटल्यान पळय व्हरता, हातूंतल्यान साध्य कितें करपाचें आसा? ना. हिंदूक तुमी वाडोवपाक जाय, ताजो उच्च दर्जो वाडपाक जाय, ताजी बुद्धिमत्ता वाडपाक जाय, ताजी पयली तांक आसा न्ही फुडें वचपाची. आर्थीक इश्यू आसात, सोशल इश्यू आसात, आमचो देश वाडपाक जाय, आमचें गोंय आनीक वयर सरपाक जाय. अशें नासतना तुमी खंय तरी 500 वर्सां पयलीं सेंट फ्रांसीस झेवियर आयिल्लो, ताणें कन्वर्ट केल्लें, ताणें इन्क्विजिशन हाडलें, हें कितें चल्लां? हांव दोतोराचें हें म्हणणें मान्य करता की आमी आमच्या पिडयेचें भविश्य ठरोवपाक जाय म्हणून, आनी ते वटेन आमी वाटचाल करपाक जाय. तुमी त्या दृश्टिकोनांतल्यान सांगलें तें बरोबर आसा. परंतु जो देश आपलो इतिहास विसरता, ताजो भूगोल मागीर बदलता. सो आमी आमच्या देशान भितर किंवा आमच्या गोंयान भितर इतिहास कितें घडलो, कित्याक लागून घडलो, कसो घडलो, हें आमच्या आतां फुडले पिडेक न्ही आमकांय बी सगळ्यांक खबर आसपाक जाय. जावं हिंदू जावं ख्रिश्चन, त्यांनी तो समजून घेवपाक जाय. आनी ज्यो कितें तेन्ना चुको जाल्यो त्यो चुको ह्यान फुडें आमच्या हितून भविश्यान जावपाक जायना, हेच्या खातीर आमच्या पिडयेन पावलां उचलपाक जाय. सो इतिहास बरोवपाक जाय. राजू, हांव मोहन बाबाचें मानून घेता. एज अ मॅटर ऑफ फॅक्ट आय ट्रायड टू अंडरस्टँड दीस स्पेशली ओवर द लास्ट 10 years. किंवा RSS फिलॉसॉफी कितें पळयती, VHP फिलॉसॉफी कितें पळयती. वी हू कम फ्रॉम द लिबरल लेफ्ट पोजिशन म्हणटा पळय ती, हें समजून घेवपा जाय. आनी प्रॉब्लम कितें जाता की दी RSS लिडरशीप or the VHP leadership is not been able to explain this. I think we from the liberal left should have absolutely no problem in understanding and celebrating the Hindu civilizational ethos of this country. Yes. I do not think that we should have any problem. Problem कितें जाता आमचे left liberal विंगाचे, that we want to deny the Hindu ethos of this country completely. This, I think, is a huge fallacy. But what I'm referring to is the Hindu civilizational ethos of this country. So, whether it's about Chanakya, whether it is about our epics which tell us moral values, whether it is anything, whether it is science, whether it's astronomy, we have got such a fantastic history that spans 5,000 years. So we must discover it and we must celebrate it. And we must also acknowledge that this is a part of history that has not been taught to us, that has not been celebrated with us post-independence. But what the big mistake that the RSS and the VHP and definitely people like Subhash Velikar do is in trying to celebrate this Hindu civilizational ethos. Necessarily what they do is they have to demonize the Muslim and the Christian. Yes. This is my problem. Yes. So they do not reconcile with the Muslim and the Christian history to promote the Hindu civilization. आमकां खरो इतिहास समजून घेवपाक
तुमकां कोणें हाडयलें ना. आमीय पुस्तक बरयतात. फाटल्या 500 वर्सांचे पुर्तुगीज हांगा कित्याक आयले, ते हांगा कित्याक स्थिर जाले, हाजे बद्दल हांवें खूब बरयलां, म्हजें पुस्तकूय आयलां. कितलेशे देशान भितर हाजेर खूब मोठ्या प्रमाणाचेर भासाभास चल्ल्या. बरे हिस्टोरियन्स हाजेर खणून काडून बरी माणकां मोतयां लोकां मुद्दे दवरतात. पूण तुमी जेन्ना ताणें म्हणलें तशें तुमकां जेन्ना असलोच इतिहास जातून भितर हिंदू मनशाची तकल्यो भडकावपाक जाय अशे तरेचेच जेन्ना नॉट ॲट ऑल, नॉट ॲट ऑल. एक सिंगल पर्सनाक लागून तूं टोटल RSSक किंवा विश्व हिंदू परिशदेक ब्लेम करूं नाका. हांव तुमकां समजायता की दोतारान सांगलें त्या प्रमाण दोताराचें इतलें व्हडलें मन आसा आनी विचारूय ताचे इतले एडवान्स आसा की म्हाका दिसना की आयज बाकीचे सगळे ख्रिश्चन एज अ कम्युनिटी किंवा लार्ज किंवा मुसलमान हांचे ते विचार आसात म्हणून. ते कितें आसा, जे आमचे आक्रमक आशिल्ले आयिल्ले तांच्याच वांगडा आपणाली लिंक लावन दवरतात. हांगा आमी 400 वर्सां पयलीं सगळ्यांचे पुर्वज आमचे एक आशिल्ले, म्हजे तांचे आनी सगळ्यांचेच ख्रिश्चन भावांचे, मुसलमानांचे एक 2000 वर्सां पयलीं तांचे आमचे पुर्वज एक आशिल्ले. हे आमी सगळ्यांनी जर मानलें, हो आमचो देश आसा, ह्या देशा वांगडा आमची नाळ आसा, हो देश आमचो, हांगासरली संस्कृती आमची, हें जर तांच्यांनी म्हणजे सगळ्यांनी म्हटलें, हें हांव म्हणना, हे RSSचे चीफ आसात ते आमचे माननीय मोहनजी भागवतूय म्हणटात की ह्या पद्दतीन रावयात. उपासना पद्दती संबंधीचो जो विशय आसा पळय, 33 कोटी देव आशिल्ले आमचे, एक तितून आनी आमी आजुनूय येशू क्रिस्ताक हांव मानता स्वता किंवा सगळेच जाण मानता. कित्याक तर समाजा खातीर ताणें आपलें लायफ दिलें. सो अशी आयडियोलॉजी जी आसा पळय, येशू क्रिस्ताक तूं जर मानता, येशू क्रिस्ताची फिलॉसॉफी त्यागाचेर आशिल्ली. त्याग करपाक जाय. ज्यांनी हांगा आक्रमणां केली, जे गांधी आमच्या लोकांक मारले, तांकां आमी हें म्हणपाक तयार ना. परत मोहन बाब थंय मातसो तुजे आय हॅव टू डिसएग्री विथ यू. मातशें तुमचे कडेन एक वाद करपाक जाय. शुअर शुअर शुअर. माझ्या प्रमाणे हिंदू सिव्हिलायझेशन इथॉस ही माझी इथॉस. डेफिनेटली इट इज माय इथॉस. करेक्ट. बट वेअर माय प्रॉब्लेम इज नाव दॅट यू हॅव. आणि एक गोष्ट मानून घेवपा जाय राजू, की हिंदू धर्म जो आसा पळय तो 5000 वर्सां की त्याच्या मायज वर्सां, तो एक धर्म जो it is a religion which questions, which allows you to mock, which allows you to make fun, which allows you to introspect, which allows you to interpret it the way you want. It is not a finite religion. Yes. And it is it goes head to head against especially the Christian and the Muslim faith, which is a very didactic religion. आमच्या इमामान अशें सांगलां, आमच्या पाद्रीन अशें सांगलां, आमच्या पापान अशें सांगलां, एका मनशान सांगलां, एक बूक आसा. सो दिस इज द क्लॅश. पूण सद्याक हें तुमी मानून घेवपा जाय मोहन बाब, की जेन्ना हांव मानून घेता की हिंदू सिव्हिलायझेशन इथॉस एंड द हिंदू सिव्हिलायझेशन इथॉस वी मस्ट सेलिब्रेट. पूण जेन्ना तुमचे स्पेशली फूट सोल्जर्स जे मुसलमानाचे, सिंपल ऑर्डिनरी मुसलमानाचेर एक हल्लो करता, ऑर्डिनरी क्रिस्तांवाचेर एक हल्लो करता, तेन्ना तुमचो आवाज उठना. वरिष्ठ नेता जे आसा पळय तुमचे आवाज उठना. हांव कितें म्हणटा की डेफिनेटली यू हॅव टू हॅव अ स्ट्रिक्ट लॉ, फॉर इन्स्टन्स अगेन्स्ट मिशनरीज गो आउट इन द जंगल्स अँड ट्राय टू कन्वर्ट पीपल. डेफिनेटली देर हॅज टू बी अ लॉ अगेन्स्ट दॅट. किंवा जे मुसलमान जे म्हणटात पळय ते की हो हिंदू शिर्क ताजेर एक तोरणाय करपाची. येस, यू मस्ट catch hold of all those mullahs who try to propagate this kind of an ideology. But what you do, especially your foot soldiers, they go after ordinary Muslims. They go after defenseless Muslims. They go after defenseless. If you have example, lynch mobs zata Mohan Bab, lynch mobs zata. They have been lynching ordinary Muslims for transporting cattle or transporting something. आणि त्यांना तुमचो कोणाले घराकडे फ्रिजान भितर चिकन आसलें तुमचो senior leadership does not condemn this, and that is the problem then which cannot cause the reconciliation. This is what मोहन बाब आता परत सुभाष वेलिंगराकडे जोडटा. सुभाष वेलिंगर इतलो तेंप पयजे कितें प्रोवोकेटीव स्टेटमेंट करता सेंट फ्रांसीस झेवियराचेर. आतां 500 वर्सां पयलीं घडिल्लो एक प्रकार, ताका परत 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 ते खणून काडप आनी हिंदू मनां प्रक्षोभीत करप. एकलोय तुमच्या संघटनेन RSSान आसात, तांकां प्रायवेटली हांव उलयलां, तांकां ताजो स्वभाव अशे तरेन आवडना. तुमी एकलोय मुखार जावन ताका ओगी कित्याक करनात? कारण हांव भितर कितें आनीक थोडे तेंपान लोकांक ते राग येत, लोक ते चर्चीन घुसत, लोक आनी कितें करत.
हे निमाणे देशान पळय जें आतां हें पळय सुरू जालां हिंसक घटना त्यो गोंयान फाल्यां केन्ना तरी घडटल्यो अशे तरेचे सतत प्रोवोकेशन जालें जाल्यार. दोतोरान सांगलें त्या प्रमाण मॉब लिंचिंग हो प्रश्न सादारणसो म्हाका दिसता केन्नाय राजस्थानान भितर गो हत्येच्या संदर्भांत भितर बी जाला आसतलो. गोंयान किंवा हेवटेन आमच्या तशा पद्दतीन ना. ओवरऑल यू हॅव गिवन एक्झाम्पल ऑफ Goa, you don't think Goa is a laboratory for India. this? No, I do not think that Goa is a... See, this government is so corrupt at the present moment that even Mohan Baba Amshekar will tell you that this is not in any way an RSS government, VHP government or Hindu government. It's the most third class, absolutely worthless government. This even Mohan Baba Amshekar or the RSS will agree with me in Goa. This is a third class government. So Anga Plastic Laboratory, this is only laboratory for conversion of land, not for conversion of anything else. ओवरऑल जर पळयत जाल्यार सर्तन से जुदा कोणाचो हें आसता. So this is something that you must go against. Definite. And this even left liberals must go against. This is what is important. आम्ही कितें म्हणटात, आम्ही लेफ्ट लिबरल्सची हांव एक चूक मानून घेता की जेन्ना एक हिंदू रॅडिकल जो आसा पळय तो आवाज करता पळय तेन्ना आमी सारखे ताजेर तुटून पडटा. पूण जेन्ना एक मुसलमान जिहादी आसा पळय तो असले सर्तन से जुदा नाल्यार आपलोच धर्म सारको नाल्यार तो रस्त्यार येता आमी कांयच म्हणना कित्याक ना मुस्लीम दे आर इन मायनॉरिटी पॉप्युलेशन ताका दुखोवपा जायना. नो, what is wrong. Whoever commits it has to be condemned. So unless we do that and unless we find common ground on that, we are not going to be able to let go of this past and try and focus our energies on the तर म्हाका तेजेच कडेन येवपाचें. म्हाका दिसता अशें ज्या जाग्याचेर कोणी तेणे हल्ले केल्ले पळय तांकां शासनान हें केल्ली आसा, शिक्षा दिल्ली आसा, तांकां भितर उडयल्ले आसा. आतां कांयचेच उदाहरण दिवपाचें जाल्यार काल एकटोच आमचो भाव पोलीस मुखार वता आनी आपूण ताका गुळयो घालतलो आनी मारतलो म्हणून सांगता. किंवा बाकीच्यांचे जे स्टेटमेंट जर आयकशात तुमी जाल्यार म्हाका दिसता अशे पद्दतीचे स्टेटमेंट हेवटेंच्यान तरी अजून तशें कांय जावंक ना की कोणाक जितो मारपाचो किंवा बडोवपाचो किंवा आनी कितें करपाचो. सो त्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हाका दिसता की हिंदू हो जगांत भितर पळयत जाल्यार खूब लिबरल आसा, सोशीक आसा. आयज पर्यंत मोठ्या प्रमाणात एखादी केस दोतोर सांगता तशी आसूंक शकता, मोठ्या प्रमाणात खंय तरी आक्रमणां केली दुसऱ्या देशांत दुसऱ्याचेर अशें केन्नाच जावंकूच शकना. मोहनबाब हें मानून आयडियोलॉजी बिकॉज इट इज नॉट एज पार्ट ऑफ द हिंदू फेथ. दिस इज नॉट इट इज. बट वॉट इज द डेंजर एट लीस्ट ओवर द लास्ट 10 years of the BJP government is that there is a gentle sort of turning of this liberal Hindu faith into becoming something like medieval Christianity and medieval Islam, which was intolerant and which was Talibanicaran. This is the danger. आणि फक्त RSSचे VHP चे वरिष्ठ नेता आसा पळय ते बडी घेवन म्हणल्यार फिग्युरेटिवली बडी घेवन आपल्या the younger generation has to be brought to understand that it is about inculcating this Hindu ethos which is about liberal thinking, which is about liberal values. एक उदाहरण दिता तुमकां, एक फक्त उदाहरण दिता राजू, 2 minutes. I'll tell you about, I have grown up on Hindi cinema. Diwar is a fantastic movie of Amitabh Bachchan and Amitabh Bachchan is a world of fan. Diwar picture आमी याद जात जाल्यार there was that famous scene where he goes to Lord Shiva and he fights with Lord Shiva and about his mother. Sholay आणि एक scene आसा where Hema Malini is pleading to, I think it is Lord Shiva only, for Dharmendra's hand, and Amitabh is there behind using the, the microphone and trying to tell her, and Dharmendra is behind telling her to fall in love with Dharmendra. And Amitabh comes and taps her and takes her to the back. Now, this to me, and there are numerous examples of this kind of, playful interaction with the gods could only happen in the Hindu religion. Yes. This type of scenes in a Hindi movie, which was so, it's something we remember so fondly, could only happen because of the Hindu religion and happening in Hindi cinema. But aaj tasle Jaane Bhi Do Yaar Ho, one of the most famous Mahabharat scenes that took place, which kept us laughing down the aisles. Aaj tasle scene आमी काडपाक शकता, एक लेखक तसले सीन योजपा शकता. Can it come to his mind? So why is it not coming to his mind to write a scene which can be funny, which can be irreverent, which can be beautiful?
without there being the threat that some chap from the Bajrang Dal or somebody is going to file a case against him. No, or so every time they are making fun of the Hindu gods, that- not by Allah or. I agree with you. That's why it is happening now. So I agree with you. So that is where the problem is. Yeah. The problem is that a liberal religion like Hinduism is being converted into a Mandis more religion. Yes. didactic, intolerant religion like present day Islam in Afghanistan. I'm not trying to say that it is Yes. that bad, but what I'm trying to say is if we do not try and tame this trend, You are absolutely right. we are going to end up परंतु with तुझी that. आता मानता. मानता तो पळय कितें पूण ते म्हणटा it की is a- हिंदू धर्म हो it- केन्नाच अशें तरेचो नाशिल्लो. बंदिस्त नाशिल्लो पूण it is पूण a तुम्ही act- ताका it is a मुस्लिमां act- वशेन करपाक it is a लागले action of the reaction. तो कितें म्हणटा तो कळ्ळें कितें तुका? म्हणपाक सोदता खूब कळ्ळें. जाण म्हाजे RSS फ्रेंड म्हणपाक सोदतात that this is they have got this argument. This is Reaction. an act of self defense. हय. की आमच्या देवाची तुम्ही फकाणां करीत गेले तुम्ही आमी ओगी बसले आणि शेवटेक पळय आमी खंय पावले पळय We are nowhere now. that you can come now for instance this also Raju we must accept again the left liberal establishment doesn't accept this. How does conversion, let us say, especially in the jungles or in the way the Adivasis happen? The principle of the conversion in those areas is that this, the Bible or whatever, is the real God, and तुमचे देव जे आसात पळय ते कुशीक मारून. Correct. हिंदू जो आसा पळय तो केन्नाच म्हणचो ना तुका की जिजस क्रायस्ट किंवा तुमचे बायबल आसा पळय ते फाटीं उडय म्हणून. Never. तूं काड आणि आमची शिकून घे तूं, वेदर इट इज हरे कृष्णा हरे रामा मूवमेंट, whatever movement is there, you take our philosophy but you keep your philosophy also. There is no problem. Whereas this is the Eastern philosophy, and this is not just Hinduism. Whether it's Hinduism, whether it's Buddhism, whether it is Jainism, this all. is an Eastern philosophy. Whereas the Christian and now of course I'm not talking about the Christian West. That is why this whole thing of attacking the Portuguese have given up on religion long ago and Yes, they're living yes, wonderful lives there. So the West is not even bothered about straight jacket Christianity. Yes. But हांव कितें म्हणटा is that my fear, and this is coming true, is that a liberal religion like Hinduism, which taught us so many liberal values, is becoming closer and closer. The mind is getting closer and closer. That is. तूं म्हाका जाप दिता नाही म्हणून सांगलें तुम्ही न्ही तुमकां ट्रेन केल्या ना, ना, not at all train. ऐक्या खातीर I- पयर भागवतजीन पळय जें स्टेटमेंट केलो हय. की सगळे हिंदूंनी एकठांय येवपाक जाय. आतां एकठांय हाडपाचे तांकां वेगवेगळे प्रयोग आहात. एक प्रयोग आहा की तांकां प्रक्षोभीत कर पळय तुमच्या धर्माची फकाण करतात पळय तांचे धर्म तुजे लागतात पळय ते सगळे भागवत प्रक्षोभीत करपा खातीर जर ते स्टेटमेंट करपाचो जाल्यार तो केन्नाच म्हणचो नाशिल्लो की आमचो आनी मुसलमानांचो DNA एक म्हणून. हांगासर भारतांतले आमचे आनी क्रिश्चनांचो DNA एक म्हणून आनी आमचे सगळ्यांचे पूर्वज एक हे तेंचे स्टेटमेंट केन्नाच आसचे नाशिल्ले. पूण मागीर आमी कित्याक आमी सांगता फक्त मरे. कितें जालां की सुभाष वेलिंगकर हो शब्द DNA पळयतो तो मातसो घुस्पलो हांव ताका तुजे बऱ्यान येवपाचो आहा. ना अशें भागवतान तशें पयलीं म्हणना. स्टेटमेंट पूण केला. तुम्ही विश्व हिंदू परिषद हिंदूक पळय जे एकठांय हाडून तांकां पळय जे बंदिस्त जशे मुस्लीम बंदिस्त संघटना कोणाक करूंक जशे ना. कॅथलीक धर्म आसा तसो नेवर धर्म नेवर तुम्ही नेवर हिंदू कित्याक करपाक सोदतात? आमी तांकां हिंदू बंदिस्त हिंदून भितर नास्तीक सुद्दां हिंदू आशिल्ले पयलीं. हय आजूय आसा. तुम्ही मानतात. हांव स्वता पयलीं खंयच्याच देवळान न वचपी मनीस. Okay. नास्तिकांतलो हांव आयज एक सारको तुका जाय जाल्यार एक्झाम्पल आहा अजूनय बी. अजूनय हांव खंयच्याच देवाक आनी देवीक तशा पद्दतीचो मानना. आता तुवें पळय कितें फिलोसॉफी कळ्ळें तुका? त्याच फिलोसॉफीक हांव फुडें व्हरून तुका म्हणटा की कॅथलीक लोकांचे प्रागतीक जो पळय घटक आसा तो कॅथलिकांतले पळय जे कुड्डे विश्वास दवरपी लोक आसा तांकां कित्याक समजना. एक कोण तरी सुभाष वेलिंगकर आपल्याले लिडरशीप प्रूव करपा खातीर सेंट फ्रांसीस झेवियराक कितें कितें म्हणीता दुश्ण दीत आसा. आतां तो ताजो DNA जो इशू काडटा. अरे तुमकां कित्याक पळय तुमचो धर्म तुमचो जर विश्वास येशू क्रिस्ताचेर आसा तुमचो जर विश्वास सेंट फ्रांसीस झेवियराचेर आसा एक कोण सुभाष वेलिंगकरान कितें म्हणलें म्हण ताका कितें त्रास जावपाचो आसा. तुमचो फेथ न्ही तो 500 वर्सां हो फेथ चलत आयला. लोक थंय वतात थंय आंगवण करतात हिंदूजम वतात लोकांक तो पावता अशें जर समज आसा आनी लोक ताका जर गोंयचो साहेब म्हणटात एका कोणें सुभाष वेलिंगकरान म्हणलें म्हण तांकां कितें त्रास जावपाचो. स्वता प्रायम मिनिस्टर मोदीन येवन ताका गोंयचो साहेब म्हणला. कितें जाता वी हॅव टू सी दीस फ्रॉम 2 angles. नंबर 1 इज सुभाष वेलिंगकर कोणूय असलो मनीस न्ही. समज खंयचो रस्त्याच्या मनशान अशें म्हणिल्लें जाल्यार म्हाका दिसता की कोणाक दे वुडंट इवन हॅव बॉदर्ड अबाउट इट. सुभाष वेलिंगकर रिप्रेझेंट्स एंड दॅट इज वेअर माय होल प्रॉब्लम विथ सुभाष वेलिंगकर इज ही रिप्रेझेंट्स अ सर्टन ऑथॉरिटी. ही रिप्रेझेंट्स
देर इज अ लार्ज सेक्शन ऑफ पीपल, खूब लोक आसा पळय ते सुभाष वेलिंगराक मानता. आतां समज सुभाष वेलिंगकर होच मुद्दो घेवन एक सायंटिफीक डिस्कशन आसा पळय तें, एक थंय तुमी इन अ कायंड ऑफ अ क्लोज डोर मीटिंग और इवन इन ओपन डोर मीटिंग, यू आर जस्ट हॅव्हिंग दिस कायंड ऑफ अ डिस्कशन and bringing up certain facts, you agree with it, don't agree with it, whether it is a saint, not a saint, that is fine. पूण जेन्ना तूं वता सभेन वता, एक भाशण करता, आनी ज्या प्रगतीन तूं भाशण करता पळय तो, you are clearly trying to provoke another community. You're not bothered about Saint Francis Xavier. You're trying to provoke. So I agree with you that maybe the Christian community should not be reacting. पूण कितें आसा, there is a political fallout from everywhere. There is a certain emotion that comes up the moment something like this is triggered. And Subhash Velinkar is the last person who should be making these kind of provocative comments. कित्याक फाल्यां समज खंयच्या हिंदू देवाक कोणें कितें म्हणिल्लें जाल्यार पयलो मनीस रस्त्यार आशिल्लो आसतलो सुभाष वेलिंगकर. So when you are, in my opinion, free speech is wonderful. As a matter of fact, if you could make fun of all the gods, like how it happens in America for comedy shows, etc., I would be the happiest person. सगळ्या देवाक तूं फकाणां मारात तुमी, सगळ्याचेच फकाण, देव का रिव्हियर्ड पर्सन कोणाचें फकाण, दॅट इज रियल फ्री स्पीच. आमचे कडेन तसली फ्री स्पीच ना. आमचे लोक जे आसात पळय ते इतले समजून कशे येवंक ना. दे आर नॉट सो इवॉल्वड टू बी एबल टू अंडरस्टँड दिस कॉन्सेप्ट ऑफ फ्री स्पीच ऑफ मेकिंग फन ऑफ गॉड्स. What happens is our people, first and foremost, because of the economic conditions, because of literature, whatever, literacy, they use faith. हांव नास्तीक म्हणून कळ्ळां सगळ्या लोकांक, but they use faith as something that is very dear to them. They cling to that because they think that that's the real thing that is giving them solace. The political establishment doesn't give them solace. Social establishment doesn't give them solace. कोणच ना. So ते देवाक मानतात. So म्हणून ही रिॲक्शन जी येतात पळय ती, दीज आर नॉट, वी कॅनॉट एक्सप्लेन दिस लॉजिकली ऑर सायंटिफिकली. दीस जस्ट कम्स फ्रॉम विदीन दॅट यू आर. तूं एक म्हणटा तें सारकें खरें. एक म्हाका तुका तें सांगपाक जाय, मोहनबाब आमचेकार हातून भितर एक फाटले 8 दीस पयलीं कितें गोंयांत चलतालें न्ही, आमी सगळे बारीक लक्ष दवरून आशिल्ले, आनी हातून भितर चर्च स्टँड तोखणाय जसो तुवें तोखणाय केली स्वता ऑस्कर रिबेलो, क्लॉड ऑल्वारीस, वी ऑल्सो एप्रिशिएट द स्टँड ऑफ द चर्च. लक्षांत दवर, चर्चीक काल पळय फाटले 3 दीस बिशप आनी चर्चीक लोकांनी पळय कॅथलीक समाजान पळय दूशण दिलां सोशल मिडियाचेर. तूं खंय न्हिदला, तूं भायर सर, तूं गोंयांत आस काय ना. चर्चीन कितें म्हणलें, आनी चर्च कीप अवे फ्रॉम द स्ट्रीट्स. तुमी प्रोटेस्ट करात पूण कीप अवे फ्रॉम द स्ट्रीट्स. लोकांनी कॅथलीक समाजांतले कांय लोक चर्चीक दूशण दिताले, अक्षरशः गाळी घालताले, भायर सर, स्टँड घे, आनी ते स्टँड घेनाशिल्ले, ते काम रावले. म्हाका दिसता दीस इज द हे चर्च प्रगल्भ जाल्या, चर्च शाणी जाल्या, चर्च बरे तरेन पळयता. कितें आसा, तूं असले लोक म्हणटात पळय ते तूं विचारता की कशें म्हणून उबी जातात आनी कित्याक तुका. सो जस्ट एज देर इज द हिंदू बजरंग दल, देर इज द क्रिश्चियन बजरंग दल. कितें करूया तें तशें आसात. बोथ सायड्स देर आर पीपल हू गेट agitated and come out on the streets. एक बरी गजाल जाली. But the organization, the organization, whether it is the church, whether it is the RSS, we are simple citizens. The leadership of that organization has a certain responsibility to maintaining some sort of decorum and some sort of semblance of language and decency in society. This is the responsibility of the organization. कोण बारीक आसतले जे बोर्ड मारतले जे, you cannot control everybody's tongue. That is why Subhash Velinkar is important. Because Subhash Velinkar is the ex-RSS chief. Subhash Velinkar has got a large following amongst hardcore. All hardcore from RSS has come out. They are supporting it. Not necessarily hardcore. खूब बारीक लोग. See, we keep on dismissing RSS or we keep on disagreeing with RSS on philosophical or ideological basis. But the kind of RSS with its sister organization, the kind of work they do for the common man in the villages and in the jungles of India is phenomenal. No, ते लोकांक पावतात. So आमची त्यो जाणवायो त्या लोकांक, these people have helped us. तुम्ही थंय बसून टीव्ही स्टुडियोर आमकां सांगता की RSS कितें पळय तें. So the problem is when the leadership of these organizations create the problem. Or they do not condemn the foot soldiers when they make these kind of provocative statements or take provocative action. So here you must appreciate the church, and all those trolls which are banging the church and banging everybody else who's calling for peace and calling for sanity are the ones who should really go and get their heads straight. मोहन बाब, जसो ऑस्कर भायर आयलो, जसो सबीना भायर आयलो, जशें क्लाउड आल्वारीस भायर आयलो,
एक सगळ्यांत एक पयलीं- हांव अशें म्हणटा मोहन आमचेकार कित्याक भायर येना, बजरंग दलाचे कार्यकर्ते कित्याक भायर, हांव म्हणटा कितें तुमी तुमची जी कितें फिलॉसॉफी आहा ती जरूर लोकांक सांगात. तुमी हिंदूचे एक बरें तांकां वळण दियात, हिंदूक तांचो इतिहास बरे तरेन सांगात, नवी पुस्तकां येवनी, चर्चासत्र घडयात. पूण हिंदूचो जो पळय स्तर वाडपाक जाय तो स्तर कसो वाडयता, कारण गोंय आमचें हें हांगा हिंसक गजाली जावपाक शकनात, जावपाक जायना. फक्त हिंदू न्ही, सगळ्या समाजाचें. This is the responsibility, I think, in many ways of the RSS or all these kind of organizations, की सगळ्या लोकांक, not just Hindus, they have to in many ways uplift the thinking of everyone in society if they can do that. Not So just हिंदू Hindus. समाजात दोतोरान आतां आपणाक म्हणटा की आपूण एक नास्तीक म्हणून सगळ्या समाजाक खबर आहा. खरो नास्तीक आसता पळय तो खरो आस्तीक आसता. त्याचे ते स्वताच्या विचाराचेर विचारधारणा. फेद तेजी आपल्या स्वताच्या विचाराकडे धारणेचेर धारणा हें आसता ती. हय. आनी तो सगळ्या विश्वांत भितर देवाक पळयता. नॉट ओन्ली इन वन ह्या मुर्तीन आसा किंवा थंयच आसा अशें न्ही, ऑल ओवर ऑल इन तो वर्ल्ड. गोंयान भितर देव वर्ल्ड पळयता. itself. गोंय सांबाळून दवरपाक गोंय तर आसाच, त्या भायर सगळ्या जगांत भितरूय. सो त्या फिलॉसॉफीचें हांव सदांच कौतूक करता तेंचें बी. आनी तुमी जें म्हटलें की चर्चीन जो स्टँड घेतलो तो विश्व हिंदू कित्याक घेना, तर चर्च ही एक ऑर्गनायझेशन आसा वयल्यान सकयल पर्यंत, जेचे सगळे ख्रिश्चन लोक चडशे आयकतात. आतां होच समजा आतां सुभाष वेलिंगकर समजा एक पयलीं RSSचो कोणी कार्यकर्तो जर आशिल्लो तो आतां पदाधिकारी, जाल्यार संघाच्या कोणी तरी सांगल्यार तो आयकतलो आसलो. अशें कांय ना, ताणें आयकनासतना भायर सरलो तो. भायर सरलो ताणें आपली वेगळी संघटना केली. RSSक ताणें पर्याय निर्माण केलो, चॅलेंज दिलो तेणें तेन्ना. म्हणजे त्या पद्दतीन ताका आनी सांगपान भितर आमी कोणाक तूं पूण हांव कित्याक सांगपाक सर. पूण आज तांणी प्रेस कॉन्फरन्स काडला की ताजें कितें म्हणणें पळय तें दॅट इज नॉट Yeah, आवर व्यू. it is not our दॅट view. इज ऑल्सो इन मेनी वेज समथींग व्हेरी Commendable. पॉझिटिव्ह. Yes. वी हॅव स्पोकन. आनी आमी आयज खंयच्याय हांकां फक्त सांगता कितें की आमचो देश केदो व्हडलो आशिल्लो, तितूंतल्यान अफगाणिस्तान गेलें, तितूंतल्यान पाकिस्तान गेलें, बांगलादेश गेलो, नेपाळ गेलो, श्रीलंका गेलो. आयज आमच्या देशांतले जवळ जवळ 9 जिल्ले आसात ते सुद्दां आमचे ना अशें जाल्ली आसा परिस्थिती. सो उरलेलो देश जर आमी आमच्या खातीर दवरतले, जे दोतोरान सांगली जी आयडियोलॉजी हिंदू आयडियोलॉजी आसा जी जगाक सगळ्याक फाल्यां उपकारतली ती जर ती दवरतले जाल्यार आमकां खंय तरी आमचे विचार करपा खातीर ती गजाल आसा. आतां तें कशें करचें हें तुमच्या सारक्यांनी आमच्या सारक्यांनी विचारवंतांनी आतां ठरोवपाक हरकत ना. तुम्ही 3-4 लोक मुखार आयले, चर्चींनी बरो स्टँड घेतलो. ही फिलॉसॉफी मुखार व्हरून आमचे म्हणजे गोंयचे एक इथोस तयार करप, गोंयची एक संकल्पना तयार करप, गोंय कशें फुडें व्हरप, हें कशें बाबा तुजे कडेन अशें कितें प्लॅन आसा? सिंपल प्लॅन. पूण कोण मानपा तयार आसल्यार आनी म्हाका गाडी दी तूं, पूण मानपा तयार आसल्यार म्हाका सांग. टू मी there must be like how you have in Israel, Palestine, but the head organization, there should be, see the first thing in Goa एक समजून घेवपा जाय. present day गोंयांत we absolutely cannot trust any political figure. This is the first and most important point that we must get. कित्याक political figure कसलोय आसूं तो, खंयच्या पक्षाचो आसो, They have their own interest. ओन इंटरेस्ट आनी ह्या विशयाचेर ते फायदो घेवपाक बसतले. सो इफ यू रियली वॉन्ट अ सोल्युशन टू दीस प्रॉब्लम, I for one feel that there should be an open discussion on the future of Goa, not on the past of Goa. I'm so fed up of the past of Goa. We all know what the past of Goa is. Done with it. The future of Goa, that organizations, Hindu, Christian and Muslim, not just some representatives, absolute people from authority, from the church, from the RSS, VHP and from whatever Jamaat is there. The authorities of this, if it means the Archbishop or his deputy, or if it means the head of the RSS here or whoever it is, they should come together on an open platform and discuss and give a kind of a timeline for the future for the people of Goa, how to go about it. Very nice. Can you do this? If you can do it, well, that will be the true intent of what communal harmony you want. जाऊ शकता. It is ideologically, Dotar is I appreciate his ideology, but it is impossible. And I am telling you, from Hindu side or a VHP RSS, it is possible. I am telling you. But बाकीच्यांच्या हेजे कडल्यान अरे तू फक्त हेच
तुवें मानूंक जाय तूं जर हे मुसलमान जायना जाल्यार तुका जगपाचो अधिकार ना सर तांचे सुद्दां म्हणून जाल्यार मागीर कशें जातलें तें तुजो? नान मोहन बाब असल्योच गोश्ट्यो ज्यो आसात पळय दॅट इज वाय आय एम सेइंग इट इज नॉट अ क्लोज डोर मीटिंग. म्हाका क्लोज डोर मीटिंग नाका, एक ओपन मीटिंग with an authority from the church, an authority from the Muslim community and from the RSS if it represents the Hindu society, sit together and come and tell us what should be the future sociological course of Goa. Yes, I am ready. Very clearly, we are ready. Very clearly, Nice. very clearly, if for instance somebody comes and says, no, I'm not going to speak to you, and because you're a Hindu, sartan se juda, or you are shirk or whatever rubbish is there, let that be exposed. Let that be exposed in front of the people. Correct. Common Muslim is going to protest against that. I can guarantee you the common Muslim is going to protest against that. If you have a Christian zealot who will come with some nonsense of his, the common Christian will protest against that. Correct. If you have a Hindu zealot who comes and says some nonsense of his, the common Hindu will protest against that. But it must be people in authority, not just some sort of, फक्त अशें कोण तांच्या बुकांतूच ते दिसा आनी ल्हानपणांतल्यान जर तांकां ते वखद दिता ते जाल्यार ना पूण मोहन बाब जातलें ते फक्त अशें आसा म्हणून कॅन वी हॅव अ डिस्कशन अबाउट दॅट. तुमकां एक उदाहरण दिता राजू. The Pope went to Singapore and East Asia and whatever. Yeah. And he said, the Pope, who to me is one of the most brilliant political figures which has come in this last few thing. Okay? He said that there are multiple ways for us to reach to God. This is Pope who said in Singapore or in East Asia. Nice. आणि ताजेर सारकें on the Pope, there have been attacks left, right and center on the Pope for making a statement like that. So yes. So what I'm trying to say is that you must have people in religious authority. They must come together and give us what a blue. If it can start with Goa and then can spread to the rest of the country, Very so nice, be it. very nice. But give us a blueprint of what should be the sociological discourse of this country. What you agree on, what you disagree on, who has to shut up, and who has to open. Beautiful. Tell us that with no political figures in the mix. That is the most important. Very beautiful. तो तूं बरें सांगलें. इतलो बरी फिलॉसॉफी घेवन जर आमी मुखार गेले, गोंय मागीर जगांतलें केंद्र जातलें मरे. शांतीकायेचें केंद्र, विकासाचें केंद्र, लोकांचें कल्याणाचें केंद्र आनी धर्म नवो धर्म होच मरे. आनी एक्सेप्ट करपा जाय. खूब फावटी कितें जाता, particularly with regards to the Christian faith in terms of Inquisition, except तूं डिफेन्सिव्ह जाता immediately. Exactly. So समज खंयच्या आतां see the way Subhash Velinkar says it is to provoke. Correct. So I don't have a discussion with Subhash Velinkar on Correct. this. But you introspect on Inquisition, it was something terrible. Say that it is something terrible. Exactly. Why should it be so difficult for you to say that Inquisition was terrible? That Inquisition against the indigenous community in Goa at the point of time, which was predominantly Hindu, was terrible. The fact that hundreds and thousands of Hindu families had to flee from Goa and because of the conversion. And Catholics it is something fled. terrible. So say that it is terrible. You don't have to defend it and say no. It happened, but we should. No. Why sugarcoat it? Say it's terrible. It's terrible. That is history, no? I mean, you go to France. There are things about Napoleon Bonaparte that they will celebrate, and things about Napoleon Bonaparte that they will criticize. The French themselves, the British, they lionized Churchill Alemão. Churchill Alemão is lionized not even by his family nowadays. But Winston Churchill, and they also critically analyze him. So why can't we do the same thing here? Exactly. So whether it's the Hindu faith, let there be a critical analysis. Hindu faith has always had critical analysis, but let there be a critical analysis of the Hindu faith. एक बरो विचार ह्या कार्यक्रमांतल्यान मुखार आयला मोहन बाब, तो असो की आमी गोंय हें जगाचें केंद्र करया, जे शांतिकायेचें केंद्र आनी विकासाचें कल्याणाचें केंद्र आसतलें आनी जे आपल्याला आत्मपरीक्षण करतलें, वायट आसा तें वायट म्हणटलें, पूण सगळ्याक एकठांय येवपाचो संदेश. आनी भविश्य आमकां भविश्य कितें आसा पळय तो सांग. ह्या भुरग्यांक बावड्यांक, जो आमचो स्वप्नील शेटलेकर आसा पळय तो, रामा काणकोणकर, संकट पळय, ऑल दीज एक्टिविस्ट हू आर फायटींग फॉर द एनवायरमेंट एंड फॉर द फ्युचर ऑफ गोवा. आमचें गोंय पाड पडलें जाल्यार तुजी तो सान फ्रांसीस शावियर आनी परशुराम आनी कितें फायदो? जर समज गोंयच काबार जालें जाल्यार कितें फायदो त्या डिस्कशनाचेर? सांग म्हाका. कार्यावळीचे निमाणे कडेन येता आसतना हांव तुका परत प्रश्न करता. आमी सुभाष वेलिंगरा सोडून दिवया, सगळे धर्म आनी सगळे हांकां सोडून दिवया, गोंय सांबाळपाक जाय न्ही. गोंय जर आमचें सांबाळून उरलें ना जाल्यार आमी उरपाना, गोंयकार म्हणटा उरचे ना. आनी गोंय जर जगांतलें एक सामकें अपुर्बायेचें जर केंद्र आमी म्हणटात जाल्यार तें गोंय कशें सांबाळून दवरतले?
गोंय सांबाळटले जाल्यार हांगासरले जे ओरिजिनल गोंयकार आसात जावं ख्रिश्चन जावं हिंदू Exactly. ह्या दोगूय जाण एकठांय आनी येवपाक आमी जाय. क्रिस्तांव पळय जेन्ना म्हणटात हांव लोकांक म्हणटा जर हांगा कॅथलीक आमचेच भाव न्ही ते. कॅथलीक जर तेंच्या नाशिल्ले कॅथलीक जर नाशिल्ले जाल्यार कोंकणांतलो एक ल्हानसो कुडको गोंय आसपाचो. कॅथलीक आशिल्ल्यान हांगा एक बरो धर्माचो कल्चराचो एक इंद्रधनुश्य तयार जालो. ते इट्स ओके म्हणजे हिस्टॉरिकल हे तशें तांणी सांगलें हय तशें. सो तुमी स्वता ताजे विचाराक मान्य करतात. न्ही, तुमी दोग जाण एकठांय येवंक शकतात हो विचार फुडें व्हरपाक. इतलें म्हाका सांगात. आमी दोग जाण एकठांय येवंक शकता पूण तांणी जे सांगलें तें पळय हय. की तांकां मागीर ख्रिश्चन अथॉरिटीचें सँक्शन आसतलें काय कितें दॅट इज अ तशें तुकाय जाय तुकाय परमिशन घेवचें पडटलें. माझी परमिशन न्ही म्हाका इतलें डिफिकल्ट आसा आं. की हिंदूच भितर तशी अथॉरिटीच ना. शंकराचार्य म्हणटा तो वेगळे तेंचे हे आसता. स्वामी प्रत्येक जातीचे असतात ते त्यांचे स्वतःचे वेगळे ओपिनियन असतात. तुम्ही सांगले त्या RSSचे प्रमुख आणि VHPचे प्रमुख हे ऑर्गनायझेशन म्हणून आसा. ताणें कोणाक परमिशन अशा पद्दतीन आसा ते. ताणें कोणाली परमिशन घेवन ताणें एक विचार फिलॉसॉफी मांडली. गोंयाक फुडें व्हरपाची भविश्याचो एक कार्यक्रम ताणें मांडलो. तूं तो कित्याक मांडचो न्ही काय म्हणून सांगले न्ही हरकत ना म्हणून तसो विचार फुडें व्हरपाक काय. सो हाजे फुडें जेन्ना फ्रांसीस झेवियराचेर केन्ना कोणी फालतू टिका करतलो तेन्ना तूं ताका मातसो आरे मातसो ओगी बस तूं इतिहास समजून घे आमी गोंयकार एक हें तूं ताका सांगतलो. तुका आतां ओगी बस म्हटल्यानंतर तूं आयकतलो जाल्यार हांवें ओगी बस म्हणपान अर्थ आहा. तूं जर आयकतोच ना म्हज्या वांगडा फायट मारतलो तुजें काम सांगप जाल्यार तें जावचें ना. तुजें काम सांगप हांवें सांगलें न्ही आतां कालचें मागीर प्रश्नच ना. व्हेरी नायस. म्हाका दिसता निमाणो परत एकदां तुजें स्टेटमेंट करता आनी तेन्ना आमी कार्यावळ सोंपोवया जी एका बऱ्या उंचेल्या लेवलाचेर आमी व्हेल्या. सो आय वॉन्ट ए फायनल स्टेटमेंट फ्रॉम यू. म्हाजो फक्त परत परत तोच स्टेटमेंट राजू की आमी आमचें लक्ष भविश्याचेर दवरपा जाय. हय आमचो इतिहास जो आसा पळय तो फाटल्यान कितें घडलां पळय तें शिकुया. लेट्स ट्राय टू अंडरस्टँड इट. लेट्स ट्राय टू लर्न फ्रॉम इट. बट वी कॅन नॉट लिव इन द पास्ट. दॅट इज आय थिंक एवरी वन इज डन. वी हॅव टू लूक टू द फ्युचर. And the future that we see in Goa should be still this beautiful Goa with some amount of our environment and our forest and our lakes and our water still left behind. And it's not a Pramod Sawant, Vishwajit Rane, some megapolis with multiple high rises and multiple buildings. That is what the future looks like, and that future is terrifying. थँक यू ऑस्कर बाब. म्हाका दिसता हांवें इतले प्रोग्राम केले. आयचो प्रोग्राम हो एक ताची सामकी एक कळाशी आशिल्ली एक टिंगची आशिल्ली आनी ऑस्कर तुवें ह्या कार्यक्रमाक एक वेगळी हें दिली आनी आमी जे पळय मोहन बाबूय त्याच विचाराक दोन मुखार गेलो. I think but I think it's a wonderful thing that you called Mohan Babu here. Yeah. Kidak, again, it's very important that we keep on thinking that right-wing organizations are somehow very closeted, Yes, and they're very yes, barbaric, yes. and they are very fundamentalist, and like they are the Taliban and kite. But if you take every word of his, tell me which left liberal will disagree with what he has said. आनी तुका तेंय सांगता हांव ही प्रोग्राम करचे पयलीं हांवें RSSचे जे मेन फंक्शनरी तांचे कडेन उलयलो. हांव विश्व हिंदू परिशदे लोकां कडेन उलयलो. हांव कांय हिंदू जे पळय खर लोक आहात तांचे कडेन उलयलो. दे डोंट बिलीव इन सुभाष वेलिंगकर स्टेटमेंट. Very good. ते म्हणटात आमी गोंयान तरी वेगळें गोंय घडोवपाक सोदतात. Very good. ते म्हणटात आमकां सगळे लोक एकठांय आसपाक जाय. आमकां सगळ्या लोकांक घेवन मुखार वचपाक जाय आनी गोंयान तरी अशें प्रोवोकेटीव लोकांची तकली भडकावपी तकली फोडपी आमकां राजकारण नाका. हिंदू कट्टरवादी ओदळ दोतोर म्हणटालो तो कित्याक जाता तर आतां अनेक ठिकाणी हालेलुयाचे कार्यक्रम चलता. हांव कॅथलीक हांकां दिना जोश पूण अजुनूय धर्मांतरणाची प्रकरणां फॉरेनांतल्यान पयसो येता. कित्या खातीर येता कोणा खातीर येता हें पळोवंक जाय. अजुनूय लव जिहादाची प्रकरणां जाय जाल्यार बामणांची घेतली जाल्यार 10 लाख रुपया, भटांची गेली जाल्यार 12 लाख रुपया, वाणयांची गेली जाल्यार 8 लाख रुपया. हे मशिदीन तेंचे दर लागलेले आसा. I don't know whether this So is true. I know that. लव जिहादाचे प्रकरण. I don't believe in this whole concept of love jihad. Love is love, hate is hate. But हांव कितें म्हणपाक सोदतां, this is exactly what I'm trying to say. So whether it is the issue of Christian missionaries which are converting, which is to a great extent a fact. Yeah. Whether it is whatever be the differences, just तूं म्हणटा पळय तें राजू की एक नोयें गोंय घडोवपा जाय पळय तें. पूण हें नोयें गोंय जर घडोवपा जाय जाल्यार एक हिंदू आसा पळय तो जो at a certain level, he has to talk to a Muslim leadership of that level. He has to talk to a Christian leadership of that. तुम्ही जर स्वतः फक्त
आपल्याच मदीं उलोवपा लागले जाल्यार जो मिशनरी कीप्स ऑन टेलिंग हिमसेल्फ एंड हिज ट्रायब दॅट द हिंदूज आर टेरेबल, द हिंदूज कीप टेलिंग देमसेल्व्स दॅट द मुस्लिम्स आर टेरेबल, एंड द मुस्लिम्स कीप टेलिंग देमसेल्व्स दॅट द हिंदूज आर टेरेबल. हाव ऑन अर्थ यू आर गोइंग टू क्रिएट अ गोय ऑफ what type? Not possible. Exactly. You must talk amongst yourself. In between. Very, सो कार्यावळीचे निमांकडे येत असताना हांव तेच म्हणटा की आमी सगळे एक जावन गोंय हय, घडोवपाक okay, yes. कोणूय जर अशे तरेचे मदीं मदीं फुतकार सोडटा, विष सोडटा, चावे घेता, घास मारता, तांकां दुर्लक्षीत करूनच फुडें वचचें पडटलें. आनी आमकां नवें गोंय घडयतले जाल्यार म्हाका दिसता हे बारीक बारीक संकुचीत विचार चड फाटल्यान न्ही, फुडें पळोवपाची गरज आसा, भविश्या कडेन पळोवपाची गरज आसा, आमच्या फुडल्या तरूण पिळगेच्या भविश्या कडेन पळोवपाची गरज आसा. तांचो भविश्य काळ चड बरो कसो जातलो हाचो विचार करपाची गरज आसा. आनी म्हाका दिसता आमच्या ह्या कार्यावळीचे टेक अवे तेंच आसा, फुडें पळोवया, विधायक पळोवया आनी बरें पळोवया. तुम्ही दोघी जाण आमच्या कार्यावळीन आयले, मोहन बाब आमचेकार आनी दोतोर ऑस्कर रिबेलो, आनी एक मूलभूत अशे विशयाचेर आज आमी चर्चा केल्ली आसा, गोंय फुडें कशें व्हरप. तुमकां हांव गोमंतक टीव्हीच्या वतीन तुमचे उपकार मानता. तुमकां देव बरें करूं. पळयत रावात जनतेक गोमंतक देव बरें टीव्ही. करूं. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही.